मोगाचें तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागता आनी आयच्या ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक स्वागत करता. हे मीस युट्यूबाचेर अपलोड करूंक आमकां आदार दिल्ले आसात. सिरिल आनी स्टेफानिया रॉड्रिगस आनी तांचे कुटुंब दुबय, सेलिन सेरावो आनी हेलेन सेरावो आंचलोर, ब्रिजिट आनी लॅन्सी लुईस बोळकुंचे, फेलिक्स डिसोसा आनी तांचे कुटुंब किन्निगोळी. ह्या कुटुंबा पासत आयच्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन मागोवंक तुमचे लागीं विनंती करता हांव. येतावामी उडासून तो सन सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती उडावलासन जेवला तुझ्या सर्गीच्या जेवणा तुझ्या सोमिया मिसाचे इरादे हे परी आसात. पयल्या वर्साच्या जल्मा दिसा राफेल फिंटो हाच्या जल्मा दिसाक मीस दितात. रॉस्टन आनी रोशनी 50 वर्साच्या काजाराच्या दिसा ग्रेस आनी जॉर्ज, तशेंच अर्गा मिसा जावन मनोज आनी प्रिमोस, रोसल क्लारडेसा, जॉर्ज आनी कुटुंब, फ्लाविया आनी प्रशांत, तशेंच कार्मेल मॅन केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिवन मिसां दितात. दिव्या, फ्रेडरिक मेंडोन्सा आनी कुटुंब, प्रत्येक इराद्या पासत डीना डिसोजा, मोली डिसोजा, स्टेफिनिया रॉड्रिगस, सरुल्या रेमन गोबियस हाच्या आत्म्या पासत मीस दिता. वेगस आनी कुटुंब, सरुल्या आत्म्या पासत आरोग्य स्वामी हाका मीस दिता. मेरी रोसा, सरुल्या आत्म्या पासत पॉल रोनाल्ड डिसोजा हाच्या आत्म्या मीस दिता. मोली डिसोजा आनी भुरगीं, पॉल रोनाल्ड डिसोजा हाच्या आत्म्या मीस दिता. आयडा आनी मायकल मोंतेरो, सिल्वेस्टर आनी स्टेला सिक्वेरा हांच्या आत्म्या मीस दितात. भुरगीं आनी कुटुंबादारां, सरुल्या आत्म्यांक संतान आनी एसेस हाका मीस दितात. भुरगीं आनी कुटुंबादारां, सिल्वेस्टर आनी स्टेला सिक्वेरा हांच्या आत्म्यांक मीस दिता. आयडा आनी मायकल मोंतेरो, कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आत्म्यांक मीस दिता. मोली डिसोजा, पुलकुर्तीच्या आत्म्यांक मीस दिता. मोली डिसोजा, जेनेट रबेल्लो हाच्या आत्म्यांक मीस दिता. आयडा मायकल मोंतेरो, ग्रेस आनी रॉबर्ट पिंटो हाच्या आत्म्याक, लॉरेन्स रेगो, 20 आनी 30 हाच्या आत्म्याक मीस दिता. लीना रेगो आनी कुटुंब, ग्रास्पर लोबो हाच्या आत्म्याक मीस दिता. लिल्ली लोबो आनी कुटुंब, गास्पर लोबो हाच्या आत्म्याक मीस दिता. पेसिल्ला आनी मेल्विन रॉड्रिगस, एम डिसोजा हाच्या आत्म्याक मीस दिता. आन्स्टेल्ला आनी भुरगीं. ही सर्व तेसावां आमच्या मतीन दवरून तशेंच आमच्या खासगी इराद्या पासत मागून हे मिसाचें बलिदान आतां आमी आरंभ करया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.
आमच्या सुन्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. जेसू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी सद्या काळाचो 15वो आयतार आज आमी संभ्रमता. तशेंच आमी कार्मेल मायक आज आमी 6व्या दिसाचो नोवेन करता. तर आयची आयताराची लितुर्जी तशेंच आयच्या दिसाचो नोवेनाचो विशय सांगात्या घालून आमी नियाळ करचें जावन आसा सेजारिया संगी मोरी. सेजारिया संगी मोरी म्हणटा आसतना म्हजो मोग आनी हुस्को हांवें म्हज्या सेजाऱ्या लागीं दाखयला गे. एक सवाल आमच्या मोतीक हाडया. एखाद्या वेळार म्हजो हुस्को तशेंच मोग म्हज्या सेजाऱ्या लागीं दिवंक हांव सोगोंक ना जाल्यार देवा बापा लागचें बोगसाने आनी काकुळत मागया आनी ह्या पवित्र रितींत फावो ते बरे वांटो घेवंक आमकांच आमी तयाराय करया. हांव पातकें सर्वदार देवाक आनी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसर्गेवंचान संकार मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमियांका कुर्तकर, सोमियांका कुर्तकर, क्रिस्ताका कुर्तकर, क्रिस्ताका कुर्तकर, सोमियांका महिमा देवा हुंसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वस्वरा देवा सर्गी चाराया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकरता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिल्ये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूळ कर. तू बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जे
न्हू पवित्र, एकलोच न्हू ईश्वर, एकलोच न्हू परमेश्वर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुझ्या सताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हारताय. आमचे जियेचे सालेन क्रिस्ती भावार्थाचेर आडवता तें पयस करून आनी हो भावार तीर करता तें धरून आमकां करपा दी. आमच्या सुन्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या सासनाक. आमेन. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबागान पडटात आनी ओंप्याक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तातूंत किर्लोंक लायतात आनी हे केल्ले शिवाय पाटी वसनात, तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बगर म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. थोडे बी बरे सुभातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले. थोडे बी बरे सुभातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले. प्रितुमेची तूं भेट करताय, तिचेर पावस वताय, सुबांपुणा तिका सुफळ करताय. देवा तुज्या वाळांनी उदकाचो अभाव ना. भूंय भिजोवन दाणी काडून तांकां तूं फर्मायताय. थोडे बी बरे सुभातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले. वय कोसलेली भूमी पावसाच्या शिवरान तूं भिजयताय. तांतल्यो वळी उदकान मोव करताय. धरण सपाट करताय, ती भिजयताय आनी तांतल्या फळांचेर तुजो आशिर्वाद घालताय. थोडे बी बरे सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले. तुज्या उदारपणान वर्सभर आमकां मेळटात फळां. तुजी पावलां पडटात थंय सगळें जाता सुफळ पीक. पणगील सुवात्यांनी सयत भरपूर मेळटा सोरो. वय गुडे दोंगो आनंदान नाचतात. थोडे बी बरे सुवातेर पडले
फळ दिवंक लागले थोडे बी बरे सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे थंय उगडापची जावची आसा ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्ही म्हूण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडापी करीत म्हणून सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा. सगळे सृश्टीन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार तें तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्ही, बागार तिका तशें खाल केल्ले देवाचे कुशे वरवीं तें जालां. तरी सृश्टीक एक बरवसो आसा. आपूण ससनाच्या गुलामपणांतली सुटोवन देवाच्या भुरग्यांचे महिमेंत स्वतंत्राची वांटेली जातले म्हूण तिसो बरवसो. कित्याक प्रस्तुती फुडें येतात त्या येना बरी सगळी सृश्ट आपले हर एक रचने सोवें अजून पर्यंत कश्टां दुखांचे आस्कार सुस्कार सोडून आसा म्हूण आमी जाणा. सगळी सृश्टी मात्र न्ही, पवित्र अस्मोस प्रथम फळ म्हूण घेतली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचें दत्तपण आमकां केदाळा लाबत म्हणून अत्रेगून आसता अंतस्करणी सुस्कारता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय जय. बी देवाचें उतर ख्रिस्त तो ओंपी, जाका तो मेळटा तो ससनाक बाळटा. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे आसो. मातेरा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्याच दिसा जेसू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराचे वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोनीर सोडलो. लोक सक्कड वेळेर उबो रावलो. तो जेसू ओपारींनी सबार सांगते तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, एक ओंपी ओंपूंक भायर सरून गेलो. तो ओंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडें चड माती नातलेले खडपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयले बारस आसलेले वरवीं बेगीनच तें किरलेलें. पूण सूर्य उदेवन येतास तें करपलें आनी ताका पाळां फुटोंक ना देखून तें सुकून गेलें. हेर थोडें कांट्या झाडां मदें पडलेलें आनी कांट्या झाडां वाडटाना ताका तांणी चिवडून मारलें. आनी हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें आनी तें वाडून फूल दिवंक पावलें. थोडे 100 वांटे, थोडे 60 आनी थोडे 30. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. उपरांत शिस फुडें येवन जेसू लागीं विचारी लागले, तूं तांचे लागीं उपारींनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचें गोठ समजूंक तुमकां फावो जालां, तांकां फावो जावंक ना. जांचे लागीं आसा ताका बरोवन ओमतसर दितले आनी तांचे लागीं कांय ना तांचें आसलेलें सयत कान उरतले. देखून हांव
तांचे लागीं ओपारेंनी उलयता, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता इसायाचो प्रवाद. तुमी परतान परतान कान दितल्यात तरी तुमकां समजूंचें ना, दोळे सुन्न पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना, कारण हें पुर्जेचें काळीज दाट्ट जालां. तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलां दांपान, ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानाक आयकतें, तांचे मोतीक समजतें. अशें म्हजे ते फाटीं परतते आनी हांव तांकां गूण करतों. पूण बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकूंक शकतात आसलेले तुमचे कान. सतस हांव तुमकां सांगता, साबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात ते आयकूंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले, पूण तांकां ते आयकूंक मेळ्ळें ना. तर आयका तुमी उंब्याचे ओपारीचो विवर. जो कोण राजा विशयांतलें उतर आयकता पूण ते मोतींत व्हरिना, तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. देंवसार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां तें कान व्हरता. कडपी सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकल्ल्या घरा संतोशान घेता, ताका सरी करियेत, पूण ताचे तें पाळ रोमनांतले वरवे थोडोस काळ तें उरता. उतरा पासत कश्ट दोगदून उठत जाल्यार तो ते घडयेन सांगता. जो कोण उतर आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी दानाचे बुळींनी तें चिरडिता आनी फळावीन करता, तो कांट्या सुटकुटा मदें पडलेल्या बिया बरी. शेकी बरें सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकून मोतींत व्हरतल्याक सरी करियेत. तसलो फळ दिता, एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांवें येदोळीस प्रस्तावनांत सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी सद्या काळाचो 15वो आयतार संभ्रमता. तशेंच आमी कार्मेल मायक मान करून आज आमी 6व्या दिसाचो नोवेन करता. तर आयची ही आयताराची वाचपां तशेंच नोवेनाचो विशय सांगता घालून आमी नियाळ करचो जावन आसा सेजारिया संगी मोरी. हो विशय आयकत आसतना एक नीज घडीत म्हज्या उगडासाक येता. एका फिरगेचेंत म्हज्या आयताराचो वावर हांव करता आसतना एका नव्या घराच्या उक्तावणाक म्हाका आपोवणें मेळ्ळें. ह्या आपोवण्या प्रमाणे हांव आनी विगार थंयसर पावल्या. भोव सोबीत करतें, जायतीं कुडां, बरें डिजायनींग, बरो पेंट आनी त्या घराचें काम बऱ्यान ताणें संपयल्लें. त्या घराच्या मुखल्यान आनीक घर हांवें पळयलें, भोव दुबलें घर तें. त्या घरकारा कडेन हांव उलोवंक लागलो. अशें उलयत आसतना तो म्हजे कडेन सांगूंक लागलो, आमी भोव दुबलीं जावन आसा, आमच्या घराचें काम अर्द्यार बाकी उरलां. भुरग्यांक शिकप दिवंक आमचें तें तांक ना. कश्टांची परिस्थिती आमच्या कुटुंबाक रवड घाल्या. तर हांवें ताचे कडेन विचारलें, असल्या एका परिस्थितींत तुमी तुमचे सदांचे दीस कशें करतात? ताका तो सांगूंक लागलो, आमच्या तांकी प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जियेता. आनी हो म्हजो काशा मालगोड भाव जावन आसा.
म्हजो भाव हर एका संगतींनी म्हाका कुमक करता अशें म्हणालो. म्हजो काशो भाऊस म्हाका एक बरो संवसारी जावंक पावला. खंयचे कश्ट म्हाका येता आसतना म्हाका तो उपकार करता म्हणा लागलो. असली उतरां ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरता आसतना म्हज्या तोंडार सरलो संतोश आनी आनंद व्हरतो म्हूण येत. तर मोगाचे न्हू म्हजो शेजारनो कोण जावन आसा? कोण आपणाचें काम ताचें आस्त बदीक वा ताचें तें आसल्यांत इल्लेशें त्याग करूंक मुखार सरता, हेरांच्या गरजांक पावता, तसो एक बरो शेजारी वा बरो शेजारन म्हूण येत. तर आयच्या वाचपांचेर आमी नियाळ बांदून हाडसो तर आयचे पयले वाचप इसैया प्रवादीच्या पुस्तकांतावन वेंचून काडलेलें जावन आसा. बाबिलोनाच्या बंदडेतावन फाटीं तांच्या स्वंत गांवाक इस्रायलाक पावता आसतना हें वाचप बरयलें जावन आसा. ह्या वेळार तेंची इस्रायलाची स्थिती भोव गंभीराची आनी कठिणाची जावन आसली. ह्या एका संदिग्ध परिस्थितींत सर्वस्पर देव इसैया प्रवादी मुखांतर उलयता आनी सांगता त्या इस्रायलकारांक बुजवून आनी बरेपण पाठयता. देवाच्या उतराचेर भरवसो ताकयेनी आनी विश्वास दवरून तांचें जिवीत परत्यान नव्यान रुपत करूंक तांकां उलो दिता. अशें देवूच त्या इस्रायलकारांक एक बरो इश्ट वा बरो एक शेजारी त्या इस्रायल लोकांक पावता. ह्या देवाच्या उतरांचेर अखंड विश्वास दवरून सा पावलो आज रोमाकारांक बरोवंक सांगता. हर एका मनशाक कश्ट नश्ट पिडा शिडा अंधकार काळोख अडचणी सुकल्या म्हणना. ह्या संवसारांत आमी जीवन आसतना खंडीत जावन ह्या कश्टाक आमी सैत व्हरूंक जाय. हे कश्ट आमी आमच्या जिवितांत फुड करूंक जाय. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें सा पावलो रोमाकारांक बरयल्या पुस्तकांत ह्या परसूच्या काळार आमी सोंसून आसाव ते कश्ट मुखल्या काळाक सरी करूंक शकचे ना. मोगाच्यानो आमकां सुमेस्तांक आतां आयिल्ली एक परिस्थिती भोव गंभीराची जावन आसा. ते म्हळ्यार कोरोना व्हायरस. आमच्या घरांत हाडून आमकां भायर वचूंक कश्ट मारतात. कितें जायत की म्हणलें भिरत तशेंच खावचें न्ही आमचें तें आसा. तर आज सांपावले रोमाकारांक बरोवंक सांगता आमी कुसयल्या जेजूचेर आमचो पावर्त आनी विश्वास दवरूंक जाय. कित्याक ताची सकत आनी महिमा आमचें तें वाडटली आनी आमकां हर एका घडी तो आमकां राखून व्हरतलो म्हणून सा पावलो आज आमकां कळयता. आनी निमाणें आयचो शुभ वार्ता सा मातेवाचो लांब शुभ वार्ता आज आमी आयकलो. अध्याय 13 वड 1:20 आनी 3. तर म्हजो नियाळ थोडोस आसतलो. ही एक वेपार ओंपियांची वेपार कृशीकारांक सरी केल्या. बऱ्या सुवातेर पडलेले बी यथेश्ट फळ दिवंक शकता. म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या मिनत प्रमाणे देव आमकां प्रतिफळ दिता म्हणून वो वांचेल आमकां आज कळीत करता. आमची मिनत आमचो वावर देवाच्या सांगतपणांत देवाच्या हाजीरपणांत करसूंक आनी यथेश्ट फळ सोडूंक हें वाचप आमकां उलो दिवचें जावन आसा. तशेंच पयल्याच्या आनी शेजाऱ्याच्या गरजांक पावता तसलो मनीस हांव आनी तुमी जावंक हें वाचप आमकां हर एकल्याक उत्तेजन दिता. तर मोगाच्यानो आयच्या विशया प्रमाणे शेजाऱ्या संगी मरी तुजो पाठिंबो इश्टा मंत्रांत कसो आसलो?
गरजेक पावता तसलें व्यक्तित्व तिचें जावन आसलें. बायबलांतली 2 गणितां तुमच्या मुखार दवरूंक हांव खुशी व्हरतां. पयल्यान काना शहरांतल्या लग्नांत तिसो पात्र. तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा त्या काना शहरांतल्या लग्न माटवांत कितें घडलें म्हणून. थंयसर वायन उणो पडलो आनी मोरी माय हें समजता आनी तांच्या गरजेक पावता. जावं पुरो उरिल्ले सुयेपुरा उलो नासलो जावं पुरो ते वायन ना तांचे लागीं वायन ना अशें उलो नासलो जावं पुरो पूण मोरी गुप्त रितीन जे कितें तें उणें आसा ती समजता आनी जेजू मुखांत्र ती संपूर्ण करता. दुसऱ्यान मोरी एलिझाबेथची भेट करता आसतना तिचे थंय आसली उर्बा उमेद आनी मोग. मोरी माई ती गर्भस्थ स्त्री जावन आसली आनी केन्ना तिका तिची काजीन भयण एलिझाबेथ गर्भस्थ आसा म्हूण कळटा. ती धडाधडी त्या दोंगराळ प्रदेशांत नासरेतावन जुदया प्रांत्याक पयण करता. पळया ती जावन पावतली देवाची माता पूण तिचे लागीं कितेंच व्हडविकाय नासले पूण तिकाच ती खालती करता ल्हान करता आनी तिच्या काजीन भयण एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता. अशें तिसो संतोश ती तिच्या काजीन भयणी तें वांटून घेता. तर मोगाच्यानो कशें मोरी हेरांच्या कुमकेक पावले तशेंच ह्या कोरोना व्हायरसांतावन कश्टल्ल्या सबार दुबल्या लोकांची परिस्थिती समजून सबार दुबल्या लोकांक तांच्या दिसपडत्या गरजेक पावची दिसाची वरवी सगळ्यांतल्यान वांटूंक लागले. हो सगळो आख्खो संवसार उज्यांत लासून आसलो. ह्या वेळार विविध पंगडाचे संदे मुखार आयले. ते सांगाता मेळून आपणाचें बरें पळोवन त्या दुबल्या धाकटोल्या ते वांटूंक लागले. तर मोगाचेनो आज ससाऱ्या संगी मोरी हो विशय आमी नियाळ करता आसतना थोडी मोरयेची शुभनां आमच्या जिवितांत आमी रुपीत करूंक जाय. पयल्यान प्रत्येक रितीन हेरांच्या गरजांक पावचें. हेरां थंय आमचो हुस्को दाखोवचो आनी आमचें सोडीत चिंतिनासतना पयल्या तें उदार म्हणून आमी दाखोवचें. हें आज मोरये माय तें आमी हर एकल्यानी शिकोवचें जावन आसा. तर मोगाचेनो ह्या 16 दिसाचें नोवेन आमी करता आसतना सजाऱ्या संगी मोरी आमी आमच्या जिणेंत आमच्या लागशिल्ल्यांक गरजेंत आशिल्ल्यांक अनाथांक दुबल्या धाकट्यांक तांच्या कश्टांत स्पंदन करूंक तसो सुमिचो आतां उंड्या आनी वायना मुखांत्र ह्या आल्तारीर येता आसतना ताचे थंय आमी एक जावन दुबल्या थंय एक जावंक तसो आमकां आदार आनी कृपा आशिर्वादांनी बरोवन म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी सकड मागून घेवया. आतां आमी भवार्थाची उसारणी करया. सतमंतान देवाक सर्वदारा बापाक सगळ्यांनी पितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र गर्भे सवलो अंकार मुरियां सलमलो पोंचला ताका लेनेक ससले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेलो परतून जिवन चलो सरकार सोडलो सर्वदारा बाबाच्या उजव्याक बसला ताणें तांची आनी मेल्ल्यांची मुंच भरून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचें भोगसाणें कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें. बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. यस जेजूच्या उतरांचेर विश्वास दवरून आमची सोर मागणी देवा बापाच्या पांयतळा समर्पुया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमची मागणी आयक. बापा पवित्र सभेची मुखेली जावन आसच्या बापा फ्रांसीस सौर बिस्पांक याजकांक धार्मीक भाव भयणींक तुजे कृपेन बर. तांच्या मुखेलपणार पवित्र सभा
देवाच्या उतरान संसाराची कोटेपण नाश करची शांती समाधान बरली जावं म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राष्ट्राच्या सर्व फुडाऱ्यांक तांच्या जबाबदारेंत तिरासन आसूं दी. आमच्या देशांत आसचो बेंबिरांतीचो उजो पालवून दी. धर्मामध्ये जाती काते मदलो अंतर नाश जावं दी. अशें मोगमाय पासान जियोवचें भाग्य आमचें जावं म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. पिडेंत प्रत्येक रितीन कोरोना व्हायरस वरवीं कश्ट जाल्या आमच्या सर्व भाव भयणींक आमी तुका समर्पिता. तुज्या पुतान कुर्सार सोंसलेल्याची देख तांच्या दोळ्या मुखार आसूं तांचे कस सोंसूंक तांकां सोंसणीकाय दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमची कुटुंबां तुज्या पवित्र उतराची बरी सुवात जावन दीत. शांती समाधान राज्य संधान सुस्पिरीत मागण्याचें जिवीत आमच्या कुटुंबांनी वाळोवन दी. सर्व संध्यांक बरें कुटुंब रस्त्या वावरांत एकवटी दवर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या भुरग्यांक खरो मोग मागण्यांतय असक्त लाभून दी. सर्व आमच्या भुरग्यांक बरें क्रिस्तीन जिवीत फावो तें शिकप बरो फुडार फावो जावं दी. फुडारांत बरी समाज रुपीत करची तसली ती जावं म्हूण आमी मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या युकरिस्ताच्या मेजा बोवारी आजार जाल्ल्या आम्हा सुमेस्तांनी तुजें उतर आयकून पेल्याचे सेवे मुखांत्र 100 वांट्यांनी फळ दिवची तसली आमकां कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगळा बापा ही आमची मागणी तूं दयेन आयक आनी जें कितें गरज आसा आमकां तें फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता वास्तुका. सर्वेस्परा सृष्टीर रचणारा भेटयता आमकां सुखा. सर्वेस्परा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. सर्वेस्परा सृष्टीर रचणारा भेटयता आमकां सुखा. सर्वेस्परा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सेवेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या दिनाचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडून ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासूया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदाराने ससनाच्या देवा सर काली आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या असो पातके मनशाची दया करून ताणे आमकां मर्यादान घेतलो कुर्साचे मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुना जिवन जावन ससनाचे जिवीत आमकां दिले देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गींच्या सोदल बरा सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता सर्वेस पर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान होऊन सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय होऊन सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही धनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कश्ट मरून सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हटलो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेसपरी जेवण जातास ताणें काल्स घेतले तुका नुव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नुव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वाडोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात भवर्त सोगोट परगटुया Somi Jesu melo, Somi Jesu melo, Somi Jesu jivan zala, ho pavarta sogu, ami pergerta, Jesu novian tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत संतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मो आमचे थंय एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीचेर काकुलत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता
आमकार मरये देवाचे माये सांगाते भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमेन आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तिरगेवन मनोवया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो जोगरा राज आमकां दी आनी आमी आमच्या आमचें तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां हालांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकातांतले वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सदां आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. इज देवाची शेली संसाराचे पाप करता ते शेलयाच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर आमच्या म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. तुमी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पात येतां. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आश येता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पात येवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू तुजें तावन केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. शेता सोमिया हांव लालेता दुनिया आशेता लालेता नेम तुका
दुनिया आशेता लालेता दुका सदा तू जाऊन साय काळतम्याचे अदम्यात मोजा गटाई दिवचे तू जाऊन साय काळतम्याचे अदम्यात मोजा गटाई दिवचे तू पिता काळीस मोचे सदा सैसर्ग बिडार तुझे आवाशेता सोमिया हावलालेता दुनिया आशेता लालेता देव तुका सदा प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, जेसूच्या कुडे रक्ताच्या जीवनात आम्ही वाटो घेतला. ये पवित्र रितीन परतून परतून वाटो घेऊन तुझे जीवित आमचे भितर अधिक अधिक वाढो. या आम्ही मागता ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपृथ्वीदार देव, बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून यात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. तुझे कुडीचे जे फळ खाये पासूनी
कार्मेल सैपिनेचे नवें हे बघेवंती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वखणटाव आपणाकच चरण देसे म्हणून लेखिल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली जेसून तुज्या पुतान कुर्सार उमकाळतना आमची आवय जावन दिली कार्मेल गुड्यार मोठवशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतुनी म्हूण मांडून घेतली घरचे आकांत वेळार ताणें तुका कार्मेलाच्या फुला स्वादीक दाखवले सर्गींच्या वैभवा देवीक माये कोण ना तुजे परी भळे माये कथ नातिल्ले अंकारी कार्मेलितांच्या आदारा पाव आमकां ये दर्या सुकरा म्हूण परतले आनी तूं तांकां पावली आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेन आनी तीर भरवशान तुजे सरशी आमी येता आनी आमचो सर्व करचो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरता प्रत्येक रितीन आमी मागया या कोरोना व्हायरसाद्वारे सबार जण कुस्टून आसात प्रत्येक रितीन दुबलो लोक कंगाल जाला ही पिडा मारेकार पिडा बेगीनच आखेर जावचे खातीर आमी मागया तशेंच सर्व डॉक्टरांक आनी नर्सां पासत आमी मागया ती तांची चिकित्सा ह्या रोगीक दिता आसतना तांकांय देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून आमी मागया तशेंच सर्व युवसांना पासत आमी मागया आमच्या कुटुंबांत आसच्या हर एका सांद्या पासत आमी मागया ही सर्व आमची अत्रेगा कार्मेल मायेच्या पांयतळी समर्पण म्हणुया उगडास कर ये भोव दयाळी आमकारी मोरये तुज्या आसऱ्याक धांवलो तुजो आदार मागलो तुजी मध्यस्थी सोदुल्लो कोण कोणी कुमक मेळनासतना गेलो म्हणून केदींच कोणेंच आयकूंक ना हे पातयेन देव कान घेवन तुजे कडेन धांवून येता हे आमकारीचे आमकारी मुजे माये तुजे कडेन येता पातकी आनी कंतिश्ट तुजे मुखार रावता मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळटीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी आमेन नामान बरये कृपेन बदलले सिंधुजे सांगाता श्री आमी तर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुवें कुशीचें जेसो भगवती मरिये देवाची माये अमोप्यांक खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा बसोन नदी कर नामान बरये कृपेन बदलले सिंधुजे सांगाता श्री आमी तर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुवें कुशीचें जेसो भगवती मरिये देवाच्या माये अमोप्यांक खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा बसोन नदी कर नामान बरये कृपेन बदलले सिंधुजे सांगाता श्री आमी तर तुमचो देव आनी सदैव फळ तुवें कुशीचें जेसो भगवती मरिये देवाच्या माये अमोप्यांक खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा बसोन नदी कर मोगाचनो कार्मेल मायेतावन सोन करतिल्ल्या हर एका उपकारा खातीर आमी आमच्या काळजांत हांव तिका अर्गां दिवया हे भगवंती मरिये कार्मेल राणये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागून धाडिल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिता व्हडा पातयेन तुजी बेंतीन गेल्ल्या सर्वांक कश्ट आनवरांतले वायट विघ्नांतले तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्या देखून आमी तुका दिनवासता ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवंक प्रयत्न करतले हांव अशें आमी सदांच तुज्या पुता विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखांक पावोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या आनी तुजे हाती आसलेल्या जेसू बाळकाच्या कृपे वरवीं आमेन मोगाचनो तुमकां सुमेस्तांक देव बरो दीस मागता Have a blessed Sunday. देवान आमकां दिल्या एका वय
तिचे परी संस्रांचे जोडीव गबाय उत्तीन रचना देवाची कुणा पोळीत सभेची नितळ निस्कळ कुरपे बोन स्त्री परशेक दया मागतली कुरपा काकुळत वांटली मेळची ना शेरो देण दुसरी कार्मेल माहिती एकमेक दोंगर सोडूंक शिकयता एकानी जा देवा काळजान भेटोवंक आपयता जिये कुर्साक वेंग मारूंक आदार लाभयता दुस्मानांत अंगाक दिवून सर्गाक पावयता कार्मेल माहिती एकमेक दोंगर सोडूंक शिकयता एकानी जा देवा काळजान भेटोवंक आपयता जिये कुर्साक वेंग मारूंक आदार लाभयता दुस्मानांत अंगाक दिवून सर्गाक पावयता मोगाळ पुत्रा सोवे अववार मरी आशीर्वाद आमकां भाग्यवान कुर्साचे कविलेवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांत